न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान. पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमच्याकडे खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूज येत आसतात. च्या वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडलीं व्हडलीं नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. खरें इंडस्ट्रियल रेवोल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें? सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या तीन कुडी मेवळा. पोलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणार आहे. खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, हांव ऐश्वर्या खोर्जेकर तुमच्या मुखार घेवन आयला न्यूज रूम बुलेटीन. ह्या न्यूज रूम बुलेटिनान ज्यो दीसभराच्यो ज्यो घडणुक्यो घडटा तो ह्यो ह्या न्यूज रूम बुलेटिनांतल्यान आमी तुमकां बारीकसो नियाळ दिता. सो आनी ही जी फूल सविस्तर बातमी आहा त्यो तुमी पळोवपाक विसरूं नाका 7 PM live bulletin. तर आतां आमी आयच्या दिसाचो नियाळ घेवया. तर आतां आमी गौरीशा कडेन या. गौरीश, आयच्या दिसाची न्यूज खंयची? आयज मगो हांवें जी बातमी केल्या ती म्हटल्यार मडकय खांडे आनी खांडेपार हांगासर कांय तरणाट्यांनी दोन बायकी चोरी केल्ल्यो. तेजो सोद लागलो आनी त्या तरणाट्यांक, म्हणजे ते विद्यार्थी आशिल्ले, अल्पवयीन ते वयांतले अशे विद्यार्थी, ते हेंच्यांनी चोरी करून त्यो बायक व्हेल्ल्यो. तांकां तीन विद्यार्थ्यांक धरिल्ले आसा. आनी तशेंच पयर अशीच एक घटना घडिल्ली, ती म्हणजे फारपेट अशें. ताका लागून गोंयांत अश्यो खुबश्यो केसी जायत आसा. ताका लागून पुलिसांनी अशा केशींचेर बेगोबेग नियंत्रण हाडचें अशी थळाव्यांची मागणी आसा. तर ती एक न्यूज हांवें केला. Thank you Gaurish. खरेंच ही दुख्खाची गजाल. हालीं गोंयांत वायट घडणुको खूब घडत आसा. सो हेजेर नियंत्रण हाडपाची खुबूच गरज आसा. तो आतां आमी उषा कडेन या. उषाक विचारुया आयच्या दिसाची न्यूज खंयची ती. उषा, आयच्या दिसाची न्यूज कितें? बेतोडा निरंकाल पंचायत क्षेत्रांत जी रातच्या वेळार भटकी गोरवां आसतात पळय, ती न्हिदिल्ली आसतना कमी कमी जायत वयता आनी हो लोकांनी प्रश्न उप्रासला. कशें आसा, जेन्ना प्रवास करता त्या मनशाक खबर आसता की एकादें गोरूं तेमी पळयल्लें आनी तें 2 दिसांनी ना जालें. हे खातीर तो प्रश्न उप्रासलो आनी जी रातच्या वेळार थंय गोरवां आसतालीं ती कमी जावपाक लागली. आनी जेन्ना हो प्रश्न उप्रासलो तेन्ना पंचायती कडेन वचून विचारलें जाल्यार सरपंचान सांगलें की एकादें ती कत्तल करपाक व्हरता आसतली आनी ह्या ही जी घडणूक जाल्या तेजेर सीसीटीव्ही माध्यमांतल्यान लक्ष दवरतले आनी जे फोंडा पालिकेन जी गोरवां खातीर गोशाळा बांदल्या थंय बेगोबेग बंदोबस्त करून त्या गोरवाक थंय शिफ्ट करतले. आनी जी दुसरी म्हत्वाची जी न्यूज आसा ती म्हणल्यार 2024आचे लोकसभा वेंचणूक लागीं पावल्या आनी हे खातीर खंय तरी दक्षीण गोंयांत इत्सूक जे उमेदवार आसा तांची हालचाल दिसपाक लागल्या. काल तुमी पळोवपाक शकतली की मडगांव नावेली हांगा आमकां दांडिया खेळटना जो आदलो आमचो खासदार आसलेलो नरेंद्र सावयकर तो दिसलो आनी खंय तरी जो आमचो आदलो उपमुख्यमंत्री आसा चंद्रकांत बाबू कवळेकर तो लोकांची गाराणी आयकुपाक लागला. हे हेंची दोगांची हालचाल पळोवन दिसता खंय तरी आतां तांची कामां वाडपाक लागल्या. ह्यो दोनी आमच्यो पुराय बातमी पळोवया 7 PM बुलेटिनान. Thank you Usha. Usha लागून आमकां एक बरीशी बातमी कळयली आसा. सो आतां आमी संजना कडेन या आनी संजनाक विचारुया. संजना, आयच्या दिसाची न्यूज कितें? आयची जी खबर आसा ती खेळा मळा वयली आसा. 37व्या राष्ट्रीय खेळां सर्तीं खातीर सद्या गोंयांत गेमी चालू आसा, पूण त्यो अनऑफिशियली. ऑफिशियली हाचें उक्तावण 26 ऑक्टोबराक जातलें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या हस्तुकी आनी त्या दिसा गोंयभरच्या 150 स्कुलांतले 5000 विद्यार्थी तितूंत पळोवपाक मेळटले तांकां तें उक्तावण. आनी ह्या सर्तींत ओवरऑल 5000 वॉलंटियर्सूय आसतले. दुसरी मजगती म्हणजे आयज कांपाल मैदानार खेळां मंत्री गोविंद गावडे हांच्या हस्तुकी नॅटबॉल सर्तीचें उक्तावण जालें. पण दुख्खाची गजाल म्हणल्यार ह्या सर्तींत दादल्यांच्या नॅटबॉल हितून यजमान गोंयाक जम्मू काश्मीरा आड 52-50 अशी संकुचीत हार खावची पडली. दुसरे वटेन बायलांच्या बॅडमिंटन एकेरे सर्तीन गोंयची अनुरा प्रभुदेसाय हिणें टॉप प्लेयर आकर्शी कश्यप हिचे बरोबर एकोड्या गटात जबरदस्त खेळी केली. पूण खेळ खेळटना आकर्शीक अशी म्हणजे 19-21, 25-23 अशी आघाडीर आसतना अनुराक दुखापत जाल्ल्यान तिका हार खावची पडली आनी तिजें सपनूय एकोडींतलें सद्या सोंपलें, सोंपिल्लें आसा. Thank you Sanjana. आतां जे नॅशनल गेम्स जे चालू जातले तेज्या बद्दल संजनान आमकां म्हायती दिल्लेली आसा. सो आतां आमी रश्मी कडेन या. रश्मी कडल्यान जाणून घेवया. रश्मी, आयच्या दिसाचो नियाळ दी. ऐश्वर्या, आयज एक बातमी जाल्या ती म्हणजे नावशे जो मरिना प्रकल्प येता त्या प्रकल्पाक थळाव्या लोकांचो विरोध आसात. 2010 सान ह्या प्रकल्पाक लोकांचो विरोध आसा. हो प्रकल्प नाका, मरिना येत जाल्यार आमचो जो सैम आसा तो जो वाठार आहा तेचो एकदम पर्यावरण संवेदनशील वाठार, थंय सैम इबाडटलो अशें लोकांचें म्हणणें आहा. दुसरें म्हत्वाचें म्हणजे थंय ST, SC, OBC ह्या लोकांची घरां आसा, सो ती हो प्रकल्प येत जाल्यार ती घरांचेर हावळ येतलें अशें लोकांचें म्हणणें आहा. आनी एक म्हत्वाचें सांगपाचें म्हणजे थंय जे रापणकार नुस्तेमारी करतात तेंचो वेवसाय म्हणजे तेंच्या वेवसायाचेर गदा येतली अशें ह्या लोकांचें म्हणणें आसा. ओवरऑल हो प्रकल्प लोकांक नाका. 2010च्यान आतां मेरेन फक्त ह्या मरिनाक जर कितें जाता जाल्यार विरोध, आनी सरकारान आमची ही भुमिका समजून घेवची अशी थळाव्यांची मागणी आसा. आयज आयतार आसल्या कारणान सगळ्या गांवाक एकठांय हाडून एक व्हडली मिटींग जाली ह्या गांवान नावशेच्या, आनी फाल्यां थळावो आमदार जो आसा सांत आंब्रेचो विरेश बोरकार तेचे कडेन मिटींग जातली आनी हो प्रकल्प आमी कशेंच हाडूंक दिवचे ना अशें लोकांचें म्हणणें आसा. सो ही बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटली आमच्या गोमंतकाच्या आयच्या बुलेटिनान, आनी ह्या प्रकल्पाचो फुडार कितें हे विशीं आमी तुमकां जायते वेळार जायते भशेन बातमेन अपडेट दितले. Thank you. Thank you Rashmi. रश्मीन आमकां बरीच एक बातमी सांगलेली आहा, जी आतां जी इशू चालू आसा सद्या गोंयान तो आमकां सांगलेलो आसा. तर आतां आमी दिप्ती कडेन या. दिप्ती, आयच्या दिसाची न्यूज कितें? कुंकळ्ळी उद्देगीक वसणूक जी आसा पळय ती तातूंत उदकाचें प्रदुशण जावपाक लागलें आनी ताका लागून थळाव्यांक खूब त्रास सोंसचे पडटात. देखून थळाव्यांनी आयज सगळ्यांनी एकठांय जावन पळोवणी केली आनी तांणी मागणी केल्ली आसा की राज्याचे मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत तशेंच उद्देगीक मंत्री माविन गुदिन्हो आनी भलायकी मंत्री आनी तशेंच IDCच्या अधिकाऱ्यांनी मेळून संयुक्त पळोवणी करची, कारण हें उदकाचें प्रदुशण इतलें वाडलां की तांकां खूब त्रास सोंसचे पडटात. सो आनी हे जे चालू आसा ताचेर तांकां बेगोबेग कारवाय करून दंड दिवची अशी ही मागणी केल्ली आसा. Thank you Dipti. दिप्तीन आयच्या दिसाची घडणूक सांगलेली आहा. सो आतां आमी उत्तेजा कडेन या. उत्तेजा, आयच्या दिसाची न्यूज कितें? आयच्या दिसाची म्हळ्यार राती मध्यान राती म्हापसा गणेशपुरी हांगा 2 दुकानांक उजो लागलो, एक लॉन्ड्रीच्या आनी एक स्टेशनरीच्या दुकानाक. दोनूय दुकानां पुराय लासून गोबर जाली. 50 वट्ट 50 लाखांचें लुकसाण जालां तांकां. सो मागीर उजो पालोवपी दळान येवन उजो कंट्रोल करून करून केलो. दुसरी जी गजाल म्हणल्यार आयज आतां दनपरां 18 जून रस्त्याचेर फिदाल्गो हॉटेला कडेन गाडयो पार्क करून दवरले. 2 गाडयांचेर एक झाडाची फांदी पडली आनी हे फांदी पडिल्ल्यान 2 कारींचें बरेंच लुकसाण जालां. सो ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां सविस्तर बातम्यो आमच्या 7 PM बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो. Thank you Utteja. हालींसराक तुमी आयकलांच आसतलें की आतां उजो लागपाची ह्या कसल्यो कसल्यो घडणुक्यो घडटात. सो हाजेर नियंत्रणाची गरज आसा. सो आतां आमी रती कडेन या आयच्या दिसाचो नियाळ घेवपाक. रती, आयचें कितें? आयची न्यूज म्हटल्यार एक्चुली गेल्या कांय दिसान एक न्यूज आयिल्ली मडगांवच्यान, ती म्हळ्यार मडगांव मार्केटान फायरींग जाल्ली आनी ही फायरींग जी आदल्या वर्साचो किंग मोमो आशिल्लो रसल डिसुजा ताणें केल्ली. आतां ताच्या रिलेटेड नवीन अपडेट आयल्या आनी ती म्हळ्यार ताका एक्चुली 1 दिसाची पुलीस कस्टडी तेन्ना हें एज अ पनिशमेंट दिल्ली. आतां ताका परत मडगांव कोर्टान हजर केलो आनी ताका 7 दिसाची judicial custody as a punishment सांगलां. आनी तश्योच अश्योच आयज तुमी सगळ्यो म्हत्वाच्या बातम्यांचो नियाळ घेतलातूच. नॅशनल गेम्सच्या रिलेटेड, नॅशनल गेम्सच्या रिलेटेड आनी एक बातमी आसा ती म्हटल्यार आजून 3 खेळ नॅशनल गेम्सांतल्यान मायनस जावपाचे आसा. तर हे खंयचे खेळ जे मायनस जातले हे जाणून घेवपाक आमची दैनीक गोमंतक वेबसायट तुमी जरूर विजीट करा. ती कित्याक जातले तेंय तुमकां थंयसर कळटलें. तर दैनीक गोमंतक आतां वॉट्सएप चॅनलाचेर आसा, तर आमचो वॉट्सएप चॅनल तुमी जरूर फॉलो करात. आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया पेजींक तुमी फॉलो करचे. आयज आमी बचत गटांतल्या माध्यमांतून कचरा वेवसाय असो एक बरो नवरात्रीच्या निमतान बायलांच्या रिलेटेड एक व्हिडियो केला, तो आमी आमच्या युट्यूब चॅनलाचेर घातला, तो तुमी पळोवचो आनी आमच्या युट्यूब चॅनलाकूय तुमी सबस्क्रायब करात. थंयसर आमी बरेचशे व्हिडियोज घालतात. तशेंच आमच्या पळयत रावात दैनीक गोमंतक. Thank you रती. सो आतां आमकां फूल दिसाचो नियाळ मेळिल्लोच आसा. सो तुम ह्यो सगल्यो सविस्तर बातम्या लागून पळयात 7 PM live bulletin. Cameraman Harsh सयत ऐश्वर्या खोर्जुवेकर. न्यूज रूम अपडेट बुलेटिनान, पूण उपरांत त्यो बातम्यो शिजोवपाचें काम आमचे न्यूज सब एडिटर करतातूच. आयज गोंयांत कितें घडलें? आयज पणजेन खुबश्यो घडामोडी जाल्यात. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगलें, गोंय हें शांतीप्रिय राज्य जावन आसा. रिपोर्टर आमचे कडेन खबरी हाडीत आसता, ज्या कडेन न्यू न्यू न्यूजय येयत आसतात. वातावरणाची चांचणी करून ते परत येतले. चंद्रार जमीन घेवपी आमकां म्हणजे खूब व्हडलीं व्हडलीं नांवां आमी आयकल्यात आसतलीं. खरें इंडस्ट्रियल रेवोल्युशन केन्ना इन प्रॉपर आमकां पळोवंक मेळटलें, केन्ना ब्लूम जातलें. सध्या गोंयांत क्रायम रेट वाडला. त्या 24 वरां गोंयांत वेगळ्या 3 कुडी मेवळा. पोलिसांचो फुडलो तपास चालू आसा. ग्रामसभेन ह्यो कितलेशेच फावटी विशय येयल्लो. गोमंतक टुडे 7 वरांचेर बुलेटीन पळोवपाक विसरूं नाका. तर अश्यो प्रत्येक अपडेट्स घेवपा खातीर आमच्या सगळ्या सोशल मिडिया प्लॅटफॉर्मांक फॉलो करात. युट्यूबच्या माध्यमातून तुमच्या सगळ्यांच्या समोर येणारे खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.